राज्यभरात बेकायदेशीर रितीन व्यावसायिक प्रवासी वाहना चलोवपी बिगर बॅच धारक चालकांकडेन कडक कारवाय करची म्हण अखिल गोंय चालक संघटनेन मडगांवां गोंय सरकाराच्या येरादारी संचालकाक निवेदन सादर केला। 17 फेब्रुवारी 2026 दिसा सादर केल्ल्या निवेदनात संघटनेन परवानो आशिल्ल्या वाहन चालकांच्या उदरनिर्वाहाची राखण करपा खातीर तपासणी, दंड, स्पष्ट पत्रिपत्रकां आनी येरादारी पुलिसांकडेन समन्वय करपाचो उलो मारला। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। ऑल गोवा ड्रायव्हर्स युनियनाचो प्रेसिडेंट म्हजे वांगडा आसा आमचो सेक्रेटरी बाब इसाक मोहम्मद इसाक, तसो आमचो जॉयंट सेक्रेटरी उद्देश बिचोलकर। आयज आमी मडगांव एसिस्टंट डायरेक्टराक एक मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले आनी मेमोरंडमाचो टॉपीक आशिल्लो की जे नॉन बॅच जे ड्रायव्हर्स आसात, जे इल्लिगल ड्रायव्हर जे गोंयांत ऑपरेट करतात कमर्शियल व्हेहिकल्स, तांचेर खंय ना खंय एनफोर्समेंट डायरेक्टरान जे आसा RTOन कडी कारवाई करपाक जाय। हें आतां चड जाल्लें आसा आनी हांकां लागून आमचो बिजनस खंय ना खंय मार खाता। हे कमी रेटीन भाडें मारतात, जे गॅजेटी रेट दिल्ली आसा सरकारान ताजे परस कमी रेटीन हे भाडें मारतात आनी हे आमच्या पोटार येतात। सो हे दिसाचे ऑपरेट करिना, हे रातचे ऑपरेट करतात आनी हे जे प्लेसीस खंय RTO आसता थंय ते वचना, एअरपोर्टाचेर बी वचना, पण दुसरे जे प्लेसीस ऑफ टुरिजम इम्पॉर्टन्स थंय हे आपलो बिजनस चलयतात। सो आमी आयज एसिस्टंट डायरेक्टराक आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा थ्रू मेमोरंडम की तुमी असली जे लोकेशन्स आसात हे तुमी हेजी आपली एनफोर्समेंट वाडोवपाची आनी असली जे इल्लिगल ड्रायव्हर जे इल्लिगली ऑपरेट करतात तांचेर सक्ती हाडपाक जाय, बंदी हाडपाक जाय, तांचेर एक्शन जावपाक जाय आनी स्ट्रिक्ट पेनल्टीज पडपाक जाय। जे रेग्युलर ऑफेंडर आसा ताजो खंय ना खंय लायसन्स तुमी कॅन्सल करपाक जाय। तुमकां कितें एश्योरन्स बी कितें दिलें ताणें? तेंच्यानी आमकां एश्योरन्स दिला की आतां नायट विजील ते करतले, रातचे ते वचून जे एअरपोर्ट्स आसा, जे असले प्लेसीस आसा थंय ते आपली पेट्रोलिंग वाडयतले आनी ते आपले विजिलन्स वाडयतले आनी जे टुरिजम जे प्लेसीस आसा इम्पॉर्टंट प्लेसीस जंय हे ड्रायव्हर्स ऑपरेट करतात थ्रू सायट सीइंग एंड ऑल, तसली जाग्याचेर आपले टीम धाडून ते चॅकिंग स्टार्ट करतले, तांचेर आसा ती कारवाई करतले। तुमी कितें स्पॉट्स बीन सजेस्ट केला तांकां? आमी तांकां सांगिल्लें आसा टुरिजम जे इम्पॉर्टंट प्लेसीस आसा जशे की बेसिलिका आसा, सावथ गोवान जाले, स्पायस प्लांटेशन आसा, तशें आमचें हें आसा बिगफूट म्युजियम, जे कोलवा बिचीज आसात, तसले एरियांनी जे आसा हें आपले सायट सीइंग करतात आनी हांकां वाचोवपाक आपले RTO वाचोवपा खातीर। सो आमी तांकां हे सजेस्ट केल्लें आसा आनी आमचे नदरेन अशें कितें येता जाल्यार आमचे वटेन आमी तांकां लीड्स प्रोवायड करतात। The association drivers had come regarding taxi operators applying some without badge. So we have been already making cases on drivers without authorization, and a special drive will be conducted also during late hours, because they are saying that they are coming usually late hours. So amche late hours special drive, night checking will be doing weekly basis, and amche चालू आसा catching 10,000 ताका fine आसता for without badge. So we have already given many when our teams usually go on the double A road especially to check for violations of badge and other tourist spots. तांच्यांनी कितें डिमांड बी केला तुमकां? तेंचो मेन तोच डिमांड आसा फॉर विदाउट बॅज चलयतात.